सद्याक सगळ्यांक तुमकां विशू हॅपी न्यू इयर. आमी आसा रिबांदार आयज सेरेनाथाचो दीस. सेरेनाथ म्हणलेले भशेन आनी सेरेनाथ रिबांदार फोंडवे रिबांदार घडोवन हाडटा आनी 100 वर्सां वयर जाली म्हणटा ते तेंचे लोकल सिंगर एकठांय जावन रिबांदारकार एकठांय जावन करता. आनी तुमी पळोवंक शकता हो तेणीन एक ल्हानसो धाकटो फ्लोट केलेलो आसा. तितून एकामेकाचे हात एकठांय जावन गोट धरून दाखयलेलो आसा वीच शोज युनिटी अँड स्ट्रेंथ इज बॉर्न. वर्डिंग्स बा आसा तेजेर पळोवंक शकता तुमी. तुमी पळोवंक शकता पयले काय बरें आसा ते. ओके, आमच्या मदें पळय एक शैलेश बाब आसा जो ही सेरेनाथूय भाग घेता आनी तो फ्लोटूय करता. शैलेश बाब हे कितें तुमी एक्झॅक्टली करता सांगा मातसो. हे आमी 1 जानेवारी न्यू इयर सेलेब्रेशन आमचे पूर्वजांनी सुरू केल्ली परंपरा ही अजुनूय आमी चलयता. 112 वर्सां जाता म्हणून आनी हे नव्या वर्साचें सेलेब्रेशन. पूण हितूंतल्यान कितें म्हण मॅसेज पास ऑन करूंक सोदता तुमी. हे आमकां न्यू सेलेब्रेशन म्हणटकर आमी ती सेरेनाडींग खंय करता आनी आमी फ्लोट करता पळय तातूंत आमी डिफरंट मॅसेजीस दिता. लायक फॉर सोशल मॅसेजीस, मागीर स्टॉप करप्शन, मागीर पोल्युशन खंय कंट्रोल करप, जावं तुजें एनवायरमेंट खंय सेव करप. आमी एवरी इयर कितें कितें मॅसेज दिवपाक ट्राय. सो हे फावट तुमी हात दाखयला पळय एकठांय एकामेकाच्या हितून हात घोट करून दाखयला कितें म्हणून मॅसेज पास. ह्या वर्साची थीम आमची फ्रॉम युनिटी स्ट्रेंथ इज बॉर्न. म्हळ्यार आमी सगळे एकठांय आसत जाल्यार ती आमची स्ट्रेंथ खंय हें दाखोवपाचो प्रयत्न केला. ओके, आनी हितून पळयत जाल्यार आमी तुमच्या सगळ्या गांवाचे लोकूय एकठांय जाल्यार दिसता हेल्प करता. सगळ्याचो भाग आसा हितून. हातून आमचे गांवचे सगळे भुरगे जाणटे बायलां सगळीं पार्टिसिपेट जाता ती हेल्प करूंक येता आमकां. प्लस आतां तूं पळयतलो थोड्या वेळान हांगा लोक फ्रॉम डिफरंट पार्ट ऑफ गोवा, इवन आमचे ट्युरिस्ट इंडियन हांगाच्यान वता ते थाकता आनी पार्टिसिपेट जाता. आनी रस्त्या वयल्यानशी परेड वयता पळय ती लायव्ह म्युजिका बरोबर नाचत वयता. सो ही परेड खंयसान खंय वयता. ही आतां हांगाच्यान स्टार्ट जातली कपेला कडल्यान. ती आमची सारकी पाट्यार वयतली रिबांदार पाटो आनी थिंगाच्यान बॅक येवन ती सान पेद्रो थिंगाच्यान घुंवन परतून बॅक येता. आनी मागीर हिंगा आमचे भुरगे मागीर एक थोडो वगत हिंगा नाचता. पूण हे पुर्वजांनी जी सांबाळून दवरली तुमी आयज पासून राखून दवरलेली आसा, आयच्याच काळार ही जाता करपाक. ही जाता म्हणजे व्हेरी डिफिकल्ट. तरी पूण आमचो कितें आसा गांवच्यो हे लोक सगळो जावं कोंकणो जावं क्रिस्तांव जावं मुसलमान हे सगळे आमचे कॉन्ट्रिब्यूट करता. जावं फूल ना पाकळी कोणी तितून कोणा कडेन चड जाता कोणा कडेन कमी जाता पूण सगळे दिवन वो आमकां हेल्प करता आनी तितून आमी हो फुड्यान नेटोवपाचो प्रयत्न करता. सो हितूंतल्यान एक मॅसेजूय दिता आनी तुमी लोकांचो हितून कार्यावळ जाता म्हणटा. लोक सगळो इनवॉल्वमेंट हितून जाता. हें आमच्या जाणट्यांनी करून दिलेलें आमी हें चलयता. थँक्यू तुमकां. हो असलो आमचो रिबांदाचो शैलेश बाब जो ह्या सेरेनाथीचेर सांगतालो. आनी ही पळोवंक शकता तुमी ह्या नव्या वर्साची सेरेनाथ जी रिबांदार आनी कांय थोड्या वेळान स्टार्ट जातली. आनी ह्या सेरेनाथीच्या फ्लोटाच्या हितूंतल्यान सावन वेरियस मॅसेजीस ते पास ऑन करता एवरी इयर. 112 वर्सां जालीं अशें म्हणटा ते. ही इतली वर्सां जालीं करीत आसा. पयले पोंट्यो भाग घेवन वयताले आतां अशें करता. सो ह्या रिबांदाच्या लोकांनी सांबाळून दवरलेली आसा इतल्या वर्सांची परंपरा. तुमी पळयता गोवन रिपोर्टर न्यूज.